Good morning, Goa. म्हजें नाव केनेडी अफोन्सो, प्रेसिडेंट ऑफ ग्लोबल कोंकणी फोरम. काल एक बरी डिबेट जाली प्रुडंट मिडियाचेर. बाब प्रमोद आचार्यान दोग जाण देवनागरीचे आनी मराठीचे झणवणदार हांचे मदें आनी तांकां एक प्रश्न केलो, राजभास कायद्याक हात लावपाचो ओ ना. म्हज्या हिसपान बाब प्रमोद आचार्यान आमच्या रोमीवाल्याकूय एकल्याक घालूंक जाय आसलो, तेन्ना ताका एक प्रश्नाचो सारको जबाब मेळटलो आसलो. कित्याक देवनागरीवाले आनी मराठीवाले तांचें सादलेलें आसा आनी ते कितें म्हणटले, ते म्हणटलेच न्हू राजभास कायद्याक हात लायनाका म्हणून. तांचेर कांय अन्याय जावंक ना. अन्याय जाला तो रोमी लिपीचेर आनी मायनॉरिटी कम्युनिटीचेर. तर राजभास कायद्याक हात लावपाचो ओ ना हें आतां आमी विचारया. राजभास कायदो 1987 आर्टिकल 29 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हाचेर आड आसा. हो कायदो कॉन्स्टिट्यूशनाचेर, आमचे संविधानाचेर आड आसा. ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट एके भाशेन आमचो फंडामेंटल रायट जो आसा, आमचे हक जो आसा ताचेर विरुद्ध म्हणजे एगेन्स्ट आसा. तो ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट हॅज वायलेटेड द फंडामेंटल constitution and legal right of the minority community and citizens of Goa, 35% of the population of Goa. Article 29(1) सांगता सगळे इंडियेचे नागरिकांक हक आसा आपली भाषा, आपली लिपी आनी आपली संस्कृताय सांबाळपाक. The Official Language Act also violates the fundamental right of equality enshrined in Article 14 of the Constitution. Official Language Act संविधानावयर वयर न्हू. The Official Language Act is not above the Constitution. The Constitution is above the Official Language Act. आणि ताकाच लागून हो कायदो ताका हात लावपाची गरज आसा, और इट नीड्स टू बी अमेंडेड. हातूच न्हू, ताका पेनूय लावचे पडटले. आनी जे क्लॉज जे ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान घातलां, कोंकणी मीन्स Konkani in Devanagari only, has to be amended to say Konkani means Konkani in Devanagari and Roman script only. Or ते आख्खें क्लॉज सी पळय आहा तें डिलीट करपाचें, खंयचीच लिपीचें नांव घालचें न्हू, सगळे एक सारके. सो एकूच पॉयंटाचेर हे तुजे प्रश्नाक हांवें जबाब दिला. कॉन्स्टिट्यूशना वयर आनी कांय ना. ते बारीक बारीक आर्ग्युमेंट जे ते कोण कोत्तात तें आनी लायनाका. बाब आमचो मौजो पयर म्हळ्यार ते दुसऱ्या स्टेटींनी खंयचेच एके स्टेटीन 2 लिपयो ना. ही आसल फट. काश्मीराक 3 लिपी आसा, गुजराताक 2 आसा, पुडुचेरी 3 आसा, आनी कितल्योच आदी आनीक स्टेटी आसा. सो असले ते आर्ग्युमेंट उपकारना. ते बारीक. आमचो बाब उदय भेंब्रो काल एका इंटरव्यूआन म्हणटा हेजी कोंकणीची ऑर्थोग्राफी ओ ग्रामर हें तितलें सारकें ना म्हणटा. तो पळोवंक जाय. तें कितें पळयता, कोंकणीची ग्रामर आनी ऑर्थोग्राफी 16व्या शेंकड्यान सेट जाल्ली. आमची आख्खी बायबल बरयल्ली आसा, सारकी परफेक्ट ग्रामर.
perfect orthography. कोंकणी साहित्य अप्रुवल 8वे वळेरींत 8th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना पळय घातलें तेन्ना रोमीचे लिटरेचर, रोमीचे बुक्स लावूनच ताकाच लागून रोमीच्या बुकांक लागून मेवलां साहित्य रेकॉग्निशन एज द लँग्वेज ऑफ इंडिया. देवनागरीच्या बुकांक लागून देवनागरीचें लिटरेचरूच नासलें. हे सगळ्यो तुमचे फोटी ते आदले पळय पिंडका आहा ते तुमकां तुमी नाका फटयले. ही पळय नवी पिंडका जी चळवळ चलयता ती फटोवपाची ना असले पॉयंट घेवन. आनी ताका लागून गरज आसा अमेंडमेंट वो ऑफिशियल लँग्वेज एक्टाक हात लावन चेंज करूंक. आनी म्हजी एक सूचना आसा फुडाराक तर कोणूय डिबेट करूंक सोदता हे देवनागरी वाल्या लागीं हे 3 सवाल करूंक. ताका लागून पयलो पॉयंट विचारा ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट कॉन्स्टिट्यूशनाचेर आर्टिकल 29 चेर आड आसा ओ ना. पॉयंट नंबर 2 रोमी लिपेक राजभास कायद्यान घातल्यार कोणाक लुकसाण जाता. आनी तिसरो पॉयंट तुमी म्हणटा ओके राजभास कायद्यान घालूंक दिना, इस्कॉलांनी घालूंक कितें आडखळ आसा तुका शिकोवपाक.